गाडयो तुमकाच मारूंक जाय. म्हणजे तुका कोणी सांगलें खबर ना, हांवें ऑलरेडी टेम्पररी 48 लेबर घेतल्या आमी, प्लस आमकां 8 लेबर आमकां जीएसएलान दिल्या. म्हणजे टोटल मोर दॅन 56 आमचे कडेन टेम्पररी लेबर आसा आणि प्रत्येक वॉर्डान आमचे लेबर भोंवता. प्रत्येक वॉर्डाच्या प्रत्येक कावन्सिलराक मेळटा. खंयचोच कावन्सिलर तुका सांगचो ना बाबा 25चो कावन्सिलर खंयचो सांगचो ना बाबा आपणाक खंय तरी कमी पडला म्हणून. ग्रास कटींग आसून खंयच्या वाटेन आसून आमकां खाली लोकांचो सहयोग जाय आणि लोकांनीच सहयोग जाल्यार वास्को बरें उरतलें. म्हणजे आमचे लास्ट 2 वर्सां आमचे काम चालूच आसा. तशेंच आमकां सरान सांगलें तेंच्यांनी आपणाची एक रिक्षाची पंचायतीक जाल्ली ती आमकां दिली. तर आमी कमी पडटले म्हणून. इवन लास्ट टायम गोवाची पेडाची आमकां आनी एक रिक्षा मेळ्ळी, तितून मोहन हातबारा त्यांनीच आमकां रेकमेंड केली आनी ती दिली. न्यू हर्सवेन दिली. आता हे 2 गाडयो. तशेंच आमी आनीक 10 गाडयो 10 रिक्षा मागलेले आसा. थोड्यो आमचे जीएसएल दिता, थोड्यो आमचे थ्रू म्युन्सिपालिटी आणि 1-2 आमचे जेएसडब्ल्यू. म्हटल्यार पूर्ण जशें दाजीन सांगलां आमी एक्चुअली आमचे कितें आमी धोरण धरलें बाबा स्वच्छता ही सगळ्या आमच्या मुरगांव शहरान आसपाक जाय. पूण त्या खातीर कितें जाता आमच्या लेबरां कडेन जायना. तेन्ना आमचे लेबर ते डबे घेवन येतात तेन्ना ते उखलता आनी एक जाग्यार दवरतात. तेन्ना मागीर ते कुत्रे बीन सगळे उडोवन ते सगळे मॅच करतात. पूण आमी चिंतलां बाबा सगळे येवन रिक्षा घेवन कलेक्ट करतली आनी डायरेक्ट वचून प्लांटर घालतली. म्हणजे खंय तरी घाण जावची ना, ब्लॅक स्पॉट जावचे ना. आमी आतां अनेक ब्लॅक स्पॉट आमी सगळे क्लियर केलेले. पूण जशें तुमी सांगता आमी आमच्या हितून सगळे बरे भशेन चलयता, आमचे कामदार बरे काम करता. पूण खंय तरी आमकां लोकांचें योगदान जाय. लोकांनी तर स्वच्छता दवरली जाल्यार आमकां आनीक बरें इझी पडटलें. दोनाय मिनिस्टरांनी आमदारान सांगलां, तशेंच हांवूय एक सांगता बाबा एक तुमच्या माध्यमांतून खंय तरी लोकांनी तर एक पावल फुडेकार घेतलो जाल्यार फुडें गोंयाचें आनी वास्को आमचें शहर एक बरें सुंदर शहर दिसपाक जाय जाल्यार तुमचें योगदान जाय. डोर टू डोर चालू आहे बट आमकां डार्क स्पॉट क्रिएट जाता दिसता. तुमी स्ट्रिक्ट पावल अशें कित्याक उखलना? स्ट्रिक्ट पावल म्हणजे कशें आमी सांज मेरेन आमी हे रातचे जेन्ना ही आमची थोडी कशी वॉकिंगेक वयता आनी आपल्या गाडयेर घालता उडयता. आमी फूल ओवर टायम आमी रातभर काय कोणाक हितून दवरूंक शकना. तरी पण आमी लोकांक सांगता तुमकां कोण दिसता तुमच्या वाड्यार तुमी सांगा, नाजाल्यार फोटो तरी मारा. लास्ट टायम आमी रिक्षा धरलेली आमी 10,000 फायन मारलेली आहा. हांव आमदाराकूय सांगता हेन स्पोर्ट्स आमी थंय चिंतला, पूण हेतून आमी मारता तेन्ना आमकां कोणाचो एक फोन येवपा जायना बाबा तेका फायन दिवं नाका म्हणून. हांव आमच्या आमदाराकूय सांगता आनी बाकीच्या आमदारांक सांगता बाबा आमकां हेतून तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन जाय. कित्याक जो मनीस 2-3 फावटी करता न्हू तेका हें म्हणना, तो मुद्दम करता, तो सोंपोवपाक करता. म्हणून खंय तरी आमकां कोणाचो फोन येवपा जाय आमी तांकां फायन मारतले. आतां 200 रुपया फायन आसली. 200 रुपया तांकां कांयच व्हॅल्यू ना. म्हणून तांकां आमी 1000 रुपया तरी फायन मारपाक जाय जाल्यार खंय तरी ते सुदारणा जातली. म्हणून तुम्ही जर सांगला रातचे जे उडयतना आमकां तेन्ना आमी इवन मोबायल आमचे तेंचे रिक्षा नंबर ना तेंचे बायक नंबर आमी घेवन तांकां फायन मारलेली आसा. पूण खंय जाग्याचेर आमी थोड्या जाग्याचेर आमी कमी पडलेले आहा. थंय आमी ह्या 10 दिसां भितर कॅमेरा बसोवपाचे आहा. तेन्ना आमी आत्तां हांव आमच्याच वाड्यार तर आत्तां हांवें आमच्या वाड्यार पळोवन पळयला म्हाजो ड्रायव्हरान पळोवन पळयला उडयता तेन्ना. म्हणजे तांकां अक्कल शुन्य ते. तांकां तूं कितलेंय सांग सुदारना कळ्ळें न्हू. ते खाली तुका हें भियेता आमी वोटींग मारता म्हणजे वोटींग मारता म्हणजे ते व्हडलें काम करना. खंय तरी क्लिनूच दवरपाक जाय. तुमच्या माध्यमांत सांगता हांव हे सगळे कितें करता तेन्ना आमी सगळे मेळोन एक तर बरें गोंय करत बरें वास्को करत जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो योगदान जाय. कॉम्पॅक्टर्स आज गव्हर्मेंटा थ्रू म्युन्सिपालिटीक मेळ्ळ्या आनी वास्को भितर स्वच्छता दवरप ही खूब काळाची गरज आसा. म्हणजे म्युन्सिपालिटीनी खूब इनिशिएटिव्स घेतल्या ब्लॅक स्पॉट्स काडपा खातीर. आनी आमी पळयतात की थोड्या जाग्यांचेर म्हणजे मांगूर आसूं नाजाल्यार वाड्या आसूं हे जे ब्लॅक स्पॉट्स आशिल्ले ते आज आमी जाल्यार नगेळपणां करून खंय तरी क्लियर करपाचें हें केलें. आनी धाकट्यो ज्यो रिक्षाज आसता ई रिक्षाज तांणी एक सिस्टम तयार केला की गार्बेज जो कलेक्टर हाडटा ते डायरेक्ट त्या गाडयेन घालप आनी हे ज्यो डस्टबिन्स आसा ती थंय दिश्टीच पडची ना अशी तांणी एक वेगळी अशी एक संकल्पना केल्या. आनी ताच्या खातीर ते सगळे करपा खातीर गार्बेज मेंटेनन्स करपा खातीर सॅनिटायझेशन व्यवस्थीत करपा खातीर आज खंय तरी हे 2 कॉम्पॅक्टर्स व्हडले कॉम्पॅक्टर्स म्हाका दिसता खूब तांकां म्युन्सिपालिटीक फायद्याचे आसतले. आनी आतां तुमी ह्या थोड्या म्हाका दिसता ह्या 6-7 म्हयन्यांनी आमी पळयला की खूब कडेन जे डार्क स्पॉट्स आसा ते गार्बेज क्लियर केल्ले आसा.
प्रत्येक काउन्सिलर आपापल्या वॉर्डान एक इनिशिएटीव्ह घेऊन तो डार्क स्पॉट आसा तो काडपाचो प्रयत्न करता. ताका म्युन्सिपालिटीचोय फूल सपोर्ट मेळटा आनी गव्हर्नमेंटाचोय फूल सपोर्ट मेळटा. म्हाका दिसता अशें सगळ्यांनी मिळून सपोज एक इनिशिएटीव्ह घेतलो जाल्यार वास्को मुरगांव तालुका जे म्युन्सिपालिटी आसा ती मुरगांव तालुका पुराय निवळ जातली. हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता की तुम्ही रस्त्यार उडयनासतना आमी खूब कडेन पळयतात की गाडयांनी हाडटा आनी खंय उडयतात कचरो. तशें उडोवचें न्ही. आमचे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन चालू आसा. आमचे प्रत्येक गार्बेज कलेक्टर तुमच्या दारांनी येतात तेन्ना तुमी दिवचे आनी तुमी बी वास्को म्हणजे मुरगांव तालुका स्वच्छ दवरपा खातीर तुमचोय हातभार लावचो. एकूच ऑथॉरिटीचेर सगळें तुकलून दिलें जाल्यार म्युन्सिपालिटीक चार वायट उतरां उलयलीं जाल्यार सोल्युशन न्ही तें. आमी आमचे मदीं थोडे कितें चेंजीस हाडच्यो पडटल्यो आनी ते चेंजीस हाडले जाल्यार मुरगांव तालुका एक स्वच्छ आनी नितळ तालुका जातली अशें म्हाका सांगता. एकूच म्हाका सांगता जाय आमचे वास्कोचे आमदार तशेंच आमचे गिरीश बोरकर आमचे फर्स्ट सिटीजन और म्युन्सिपालिटीचे प्रेसिडेंट बाकीचे सगळे हांगा काउन्सिलर पांडे शमी दामू तशेंच दामू बाई दामू आमचे अम्माई यतीन आनी म्हाका दिसता एक सगळ्यान बरें काम म्हणल्यार स्वच्छता की और चलो केन्ना नारो आमच्या मान्य प्रधानमंत्रीन दिल्लो आनी हळू हळू करून आज त्या पावंड्यार आमी पावतात. पावपाची सारके जवळ आसा आमी आनी ताका लागून हे 2 कॉम्पॅक्टर इतले पयशे मोडून वास्को म्युन्सिपालिटी कडेन दिल्ले आहा आनी तेन्ना हांव मुद्दम आठवण करता. इवन आमकडे एक असलोच ट्रक आसलो तो यूज जायनासलो आनी एक सारकी शॉर्टेज आसली तेन्ना चिकाली पंचायतीसून हांवें म्युन्सिपालिटी दिल्ली. कित्याक आमी दोगांयनी मेळून सदां काम केल्लें आसा. बाबदाजी आसून दी हांव आसून दी वास्को आसून दी दाबोले आसून दी आमी जवळ आसा कामा बाबतींत लोकांचे बरेपण हाडपाक. लोकां कडेन एकूच मागणी की तुमी जे खंय खंय उडयतात तो कचरो उडयनाका सारके व्यवस्थीतपणे जशे डस्टबिनान घालपा जाय आनी ऑटोमॅटीक ते लिफ्ट जावन वयता ही परिस्थिती तुमी हाडा आनी सगळी एरिया मागीर क्लीन उरतली. आनी हे ऑल्सो दाखयता की फर्स्ट टायम जोरान पयले म्हणटाले की ओली दाबोले कामां जाता. आतां हांव पळयता तशें वास्कोय जाता आनी हांवें ताका सांगिल्लें हे आमी कंटिन्युअस काम करीत रावया आनी हें दिसता आज लोकांक. सो एक बरो इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा आनी इम्प्रुवमेंट म्हणल्यार कितें ना कितें काम जायत आसा. आतां टिका करपाचे लोक टिका करतलेच. काम केल्यारूय करतले आनी करनाय जाल्यार करतले. ते आमी घेवन बसपाचे ना. इम्पॉर्टंट की कामां जाता ती लोकांक दिसता. आनी आज हे 2 व्हडले कॉम्पॅक्टर हाडला म्हणटा ते सगळ्यान एक व्हडलें उदाहरण जावन आसा. गार्बेज कलेक्शन जावपाकूच जाय आनी सायंटिफिकली लोकांनी आपली गार्बेज मॅनेज करपा जाय आनी तशेंच ऑथॉरिटी आमची मर्मुगांव म्युन्सिपल कावन्सील हें बरें काम करता. हांव ऑल्सो शाबासकी दिता गिरीश बोरकरा. तो म्हणजे बरें लांब वेळ आसून तेणें बरें कामूय करून लास्टाक दाखयलें आसा आनी ताकाय हांव परबी दिता आनी तेजे सगळे कावन्सिलरांक. कित्याक तेणी ताका सपोर्ट केले बगर एकटो तो करपाक शकना. ताका सगळे कावन्सिलरांनीय सपोर्ट दिलो आसा. दाजीनूय सपोर्ट दिल्लो आसा. हांवें दिल्लो आसा. ताका लागून हें काम म्हाका दिसता बरें वेवस्थीत कडेन जाता. आनी तशेंच म्हाज्या वाठारांतसून पांडे आसा तेय बरें काम करता थिंगा. आनी हांव समजता आतां 2 कॉम्पॅक्टर येयला म्हणटा तो इम्पॅक्ट थिंगाय पडटलो. थिंगाय सिस्टमॅटिकली गार्बेज कलेक्ट जातली आनी तांची सुजदाद आमकां पळोवपाक फुडाराक दिसपाना. Good.